कुडचड्या मतदारसंघाचे आमदार आणि गोय राज्याचे वीज मंत्री आपला जन्मदिवस 10 जुलै मनवतात. आपल्या करिअरची सुरुवात इंजिनियर आणि आता कुडचड्या मतदारसंघाचे लोकप्रतिनिधी म्हणून त्यांचे नाव असं. फाटल्या काही वर्षात कुडचड्या मतदारसंघाचा चौफेर विकास जाताना आमका दिसला, पण काही कामं कोविड महामारी खातीर फाटी उरल्या. पण काब्राल यांचं ध्यास असा की ही कामं बेगोबेग तडीक लागची. आंबेडकर सर्कलाकडचा एंट्रन्स रोड, म्युनिसिपाल्टी बिल्डिंग, रवींद्र भवन एक्सपान्शन प्लॅन, हॉस्पिटल, गार्बेज प्लांट, अंडरग्राऊंड केबलिंग आणि स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. त्यांच्या वाढदिवसा निमित्तान निलेश बाबा नुनीत परवी, तुमचं हो प्रवास आणि कुडचड्या मतदारसंघाचा विकास असंच चालू उरचो हेच मागणे. आज आमच्या कुडचड्याच्या लाडक्या आमदाराचा वाढदिवस, त्या मना काळजातल्या हा वाढदिवसाचे शुभेच्छा दिता आणि देवाकडेन मागता की गेले 10 वर्षात कुडचड्याचा त्याने जो विकास केला तो असोच त्याच्या हातीन घडो आणि तिसरी टायमाक त्या कुडचड्याच्या लोकांनी भरघोस मतांनी निवडून हाडो असे हा देवाकडेन मागता आणि तसेच त्या बरे आरोग्य आणि आयुष्य लाभो असे हा देवाकडेन मागता. आय विश आय एम एल ए व्हेरी हॅपी बर्थडे, मे गॉड ब्लेस हिम विथ गुड हेल्थ. आय एम एल ए इज व्हेरी हार्ड वर्किंग अँड डायनॅमिक. He has done a lot of development for our Kucharam constituency. I have always seen him working hard. May God give him strength and health to continue this good work. Once again, I wish him all the best and very happy birthday. Aaj amcho ladko mantri, amcho amdar Kudchadicho Nilesh Cabral, acho aaj vaaddivas. Tya nimittan hao Damodar Bende councillor ward number 2 acho. तांकां अनुनीत परबी दिता, तशेंच सगळे ग्रामस्थ कामरार खांबामळ हांचे वटेच्यान हांव तांकां हार्दीक शुभेच्छा दिता ताच्या वाडदिसा निमित्त. आयज बाब निलेश काबराल सर आलो बड्डे, त्या निमतान हांव हॅपी बड्डे टू यू सर म्हणटा. आनी म्हागेल्या वाठारांत खुबशीं कामां आमदारान केल्ली कडेन आसात आनी हेजे फुडें हांव चडशीं काम करून घेतलो आमदारा कडल्यान म्हाज्या वाठारांत. विश यू हॅपी बड्डे काबराल सर. कुडचड्यार तुवें जायतें डॅवलॉपमेंट केल्लें आसा, कित्याक जाय तो तुवें तकस घेवन हें डॅवलॉपमेंट केलां इतलें आनी आमच्या वाड्यांनी खूब डॅवलॉपमेंट हें केलां. तुज्या आदाराचेर हांव म्हज्या डॅवलॉपमेंटूय म्हज्या वाड्यार करपाक हांव पावलां आनी उरलेलीं कामां खूब डॅवलॉपमेंटाचीं आसा तें तुज्या आदाराचेर हांव करतलो. आनी दुसरें हॉलाचें काम म्हजें चालू आसा, तें काम म्हजें ऑगस्ट म्हळ्यार तेजें इनॉग्रेशन हांव करतलो तुज्या आदाराचेर. आनी तुका देवान बरी भलायकी दिवची म्हूण मागता आनी हांव म्हज्या गोच्याच्या नांवान, म्हज्या नांवान आनी आमच्या वॉर्ड नंबर 9 हांच्या सगळ्या म्हज्या लोकांच्या नांवान आमच्या आमदाराक हांव तांच्या जल्माच्या दिसा अनुनीत परबी दिता आनी देवान तांचेर आनी तांच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. तांकां बरी भलायकी सोस्काय आनी लांब आंग दिवं म्हूण मागता. विशी हॅपी बर्थडे निलेश सर काब्राल, तुका विशी हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी तुका देवान बरें आरोग्य आनी बरी भलायकी दिवची. लोकांचें काम करपाक तूं लोकांचें काम करीत आसा आनी अशीच तुका काम करपाक देवान एक बरी उमेद दिवची. आनी म्हाका एक उमेदीन सांगून दिसता की आयज हांव जरी तर हिंग उबो आसा आनी उलयतां जाल्यार ताकाच लागून हांव उलयतां, ना जाल्यार हांव उलोवपाक शकनालो अशें म्हाका दिसता. कित्याक सांगपा म्हळ्यार एक देव आसा हें हांव स्वत मानतां, पूण देवा फाटल्यान म्हाका तो एक देव जावन आसा. आयज सर काब्रालागे बर्थडे निमतान हांव ताका विश करतां, विश यू हॅपी बर्थडे सर, मे गॉड ब्लेस यू विथ गूड हेल्थ एंड हॅपिनस. आनी तेणें म्हाका आमगे वॉर्ड नंबर 8 जायतो सपोर्ट केला, जायते आमगे डॅवलॉपमेंट केले, तशेंच मुखारूय म्हाका सपोर्ट करतलो आनी मुगे डॅवलॉपमेंट कितें आसा तें करतलो म्हूण आसपाक दिता. गोंय राज्याचे वीज मंत्री आनी तशेंच कायदा मंत्री आनी आमचे लाडके कुडचड्याचे आमदार श्री निलेश बाब काब्राल हांकां तांच्या वाडदिवसाक हार्दीक शुभेच्छा. तांच्या आनी तांच्या फॅमिलीक बरें आरोग्य लागूं हे देवा कडेन आमची प्रार्थना. आयज आमच्या आमदाराच्या जल्माचो परबेचो दीस आनी हांव म्हज्या नांवान आनी म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान ताका आय विश यू हॅप्पी बर्थडे सर अशें म्हणून वीश करता. विश यू हॅप्पी बर्थडे निलेश काब्राल सर. आज निलेश बाबान आमच्या शेल्डे वाठारांत भरपूर अशें काम केल्लें आहा, जशें रोडाचें गटर, तशेंच लायटी समस्या भरपूर शेल्डे वाठारांत आसली. प्रत्येक वाठारांत तेणें ट्रान्सफॉर्मर बसोवन तेणें लायटीचो प्रोब्लम सॉल्व केल्लो आसा. तशेंच एक तेणें
शेल्डे वाठारांत एक बरें काम केलां तें म्हणजे स्कूल इस्कॉलाचें काम. हें कोणाचें खंयच्या आमदारान हें काम केलां, हें निलेश काब्रालान आमच्या हें काम बरी स्कूल बरी डॅवलप केलां इस्कॉलाचें काम करून. आनीक हांव ताका विश यू हॅप्पी बर्थडे परत हाडूंक करतां आनी कांयच दिवपाची गरज ना. आयज कुडचडचो लाडको आमदार सर निलेश काब्राल, तशेंच गोंय राज्याचे पावर लॉ एन्ड एनवायरमेंट मिनिस्टर हेचो आयज वाडदीस. त्या वाडदिसा निमतान हांव म्हजे परिवारा तर्फे आनी संपूर्ण वार्डाचे वतीन तांकां वाडदिसाची उन्हुनीत परबीं दितां. सरान आमची वाठारांत खुबशीं काम केल्ले कडेन आसात, तशीच हेजे मुखार काम करपा खातीर ताका बरें आरोग्य आयुश्य मेळचें आनी आमी सदांच तेजे फाटल्यान आसात आनी हेजे मुखार बी तेजे वाटच्यान रावतले अशें हांव सांगतां. आनी परत एकदां ताका वीश करतां, विश यू हॅप्पी बर्थडे सर, मे गॉड ब्लेस यू एन्ड युअर फॅमिली. निलेश काब्रालाच्या बर्थडेच्या निमितान हांव आनी म्हज्यो फॅमिलीच्यो तशेंच आमच्या वॉर्ड नंबर 1 गणेमरड शेळडे ह्या लोकांच्या वतीन हांव तांकां हार्दीक शुभेच्छा दितां. आमच्या आमदारान आमच्या गांवांत आमच्या वाड्यार खूब अशी रस्त्याची कामां, गटराची कामां आनी तशेंच कम्युनिटी हॉलाचें काम आमगे जावपाचें आसा तेंय तेणी घेतले कडेन आसा आनी अशें खूब काम तेणी घेतले कडेन आसा. आनीक हांव तांकां देवाडेन मागतां तेंचें आरोग्य आनीक तेंची तांकां सुख शांती समृद्धी लाभची, तेंगे फॅमिली तांकां सुखी आसची अशें हांव देवाडेन मागतां. कुडचड्या सारक्या पावर मिनिस्टरान जे गोवा आख्खे टोटल गोवान कोपऱ्यान कोपऱ्या म्हणटा तशें उजवाड घातला, तसोच तुमच्या फाटल्यान तो असोच उजवाड तुमकां सदांच वाटेन तुमकां मेळ्ळो इतले हांव देवा कडेन विनंती करता. हॅप्पी बर्थडे बद्दल आनी सदांच तुमी जे जे कितें कितें काम केलां आनी आज कोविडाक लागून जें काम केल्या आनी तें काम करून जे ज्या मनशां हॉस्पिटलांत व्हरोन घेवन परत तेंक जिवंत हाडून पावयले बद्दल तुमकां थँक्यू सर. आयज आमी आमचे कुडचडेचे मतदारसंघाचे सगळ्यांचे लाडके आमदार श्री निलेश काब्राल हांचो वाडदीस मनयतात. हांव असोडला पंचायतीच्या उपसरपंच ह्या नात्यान आमच्या लाडक्या आमदाराक वाडदिसाच्यो परबी भेटयतां. आज गोंय राज्याचे पावर मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हांच्या बर्थडे निमित्यान ताका पयलीं अनुनीत परबी दिता आनी तशेंच कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आनी फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आनी तशेंच आमचे विलेज पंचायत असोल्डाचे डॅवलॉपमेंट करपाक ताका बरें आरोग्य आयुश्य दिवं अशें देवा कडेन मागता. आयज आमच्या आमदाराचो बर्थडे बाब निलेश काब्राल. आयज ताका हांव ताच्या बर्थडेच्या निमित्यान ताका तेजी पयली सुवातेर भलायकेक पासत देवा लागीं मागता आनी आमचे जायते कॉन्स्टिट्युएन्सीस आज आमचें काम जाल्लें आसा आनीकूय खंय उरलां जाल्यार तांचें आमचें बेगीनूच करून दिवचें म्हणून ताका आनीक पावटी सर विश हॅप्पी बर्थडे म्हणून तुजे तुका लांब उमर मेळची म्हणून मागता. सर्वसामान्य मनशाचो आदार म्हणल्यार निलेश बाब काब्राल. आयज आमचो आमदार तसोच गोंय राज्याचो वीज मंत्री निलेश बाब काब्राल हाचो वाडदिवस. आयच्या ह्या वाडदिवसाक हांव ताका समस्त शेवणकारांच्या वतीन हार्दीक शुभेच्छा आवडयता. आमचे कुडचडेचे लाडके आमदार आनी गोंय राज्याचे वीज मंत्री बाब निलेश काब्राल तांकां वाडदिवसाची हांव मनसाळजांसावन उर्बी परी परबीं दितां आनी तांच्या फुडल्या वाटचालीक आनीक गोंयच्या तशेंच कुडचडेच्या विकासा खातीर सुयश चित्तां. कुडचड्या वयलो आमदार बाब निलेश काब्राल ताका हेज्या वाडदिवसाक ती अनुनीत परबी. ताणें कुडचड्या खातीर जें कितें केलां आनी करपाचो आसा ताचें ताजें जें विजन आसा ताका म्हाजो पुरण तेंको. ताजे सारको आमी आमदार हे फुडले फाटले 10 वर्सांकय पळयलें ना आनी म्हाका अशें दिसता की आमी ताका आनी एक टर्म दिवचो आनी ताका आनी एक टर्म मेळून तो कुडचड्यार इतिहास निर्माण करतलो हेजी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. तेजे लोकां कडेन ताचे पर्सनल टच आसा. प्रत्येक कुडचड्या वयल्या 27,000 वोटरां पैकी तेतूंतले तो जवळ जवळ 25,000 ते 20 ते 22,000 वोटरांक तरी पर्सनल नांवांनी वळखता. तांचे तो घरा कडेन वता, तांचे ताजे रिलेशन इतलें बरें आसा की तो फुडें निवडून येवपाक कसलोच हें उजो ना. आज ताजो बर्थडे आसा, त्या बर्थडे निमित्तान हांव ताका वीश करतां आनी परत वीश करतां दीर्घायुश लाभो ही ईश्वर तेणी प्रार्थना करतां. आनीक जेन्ना पळय 2022 इलेक्शन आसा पळय त्या इलेक्शनाक तो भरघोस मतान निवडून येतलो हेजी खात्री म्हाका आसा आनीक तो लोक ताका मतदार ताका निवडून दितले अशी हांव आशा करतां. आज आमचो आमदाराचो बर्थडे. आमचो आमदार
पावर मिनिस्टर तसेच कायदेमंत्री त्याचा आज बर्थडे हांव त्याका बर्थडेची लाख लाख शुभेच्छा दिता आणि देवाकडे मागता त्याका आरोग्य आयुष्य बरं लाभचं आणि हॅपी बर्थडे हॅपी बर्थडे हॅपी बर्थडे सर. आमच्या लाडक्या आमदारान आमच्या वाठारांत भरपूरशीं कामां केल्लीं आसात जीं जावन आसात बायलांक लागून भुरग्यांक लागून तांच्यांनी केन्नाच कोणा कडेन दुस्वास असो केलो ना. सगळ्यांचीं कामां आपली अशीं समजून केल्लीं आसा तेन्ना ह्या आमच्या लाडक्या आमदारान आनी गोंयच्या वीज मंत्री श्री निलेश बाब काब्राल सरांचो आयज बर्थडे जावन आसा आनी तांकां हांव आयच्या दिसा खूब परबी दिता मनांतल्यान परबी दिता की ते आयुश्यवंत होऊ मुखार तांची वाटचाल जी आसा यशा कडेन फुडें चलत वचूं आनी हे कुडचडे वाठाराचे आनी गोंयचे बरें तांच्या हातान घडूं हेंच तांकां आमकां देवा कडेन मागणी आसा. त्या बर्थडे निमित्तान हांव तुका विश करतां काब्राल बाब तुवें खूब काम केल्लें आसा आनी अशींच फुडेंय काम करचीं आनी ह्याच निमित्तान हांव तुका बर्थडे लावन विश करतां हॅपी बर्थडे. गोंय राज्याचे पावर मिनिस्टर तशें कुडचडेचे आमदार बाब निलेश काब्रालाचो आयज वाडदीस खरें म्हणल्यार खूब बरें दिसता कारण वीश करपाक कारण पावर मिनिस्टर जालो आनी म्हाका दिसता ह्या लायटीचो पळय जो इश्यू इतली वर्सां चलतालो ते बरे पयशे बरे पद्दतीन तेणी हाताळ्ळा आनी अशीच ताका देवान बुद्धी दिवं की लोकांची सेवा करपाक हांव ह्या सुवाताचेर ताका बरें दीर्घ आयुश्य लाबूं अशें मागतां आनी ह्या बर्थडेची ताका शुभकामना दिता. म्हगेलो ह्या गांवाचो MLA निलेश काब्राल सर आमगेलो पावर मिनिस्टर हांगेलो आज वाडदिवस आसा. हांव तांकां मनांतल्यान काळजांतल्यान तांकां वीश हांवें हॅप्पी बर्थडे म्हणटा हॅप्पी बर्थडे सर. आनी आमकां हे धाकटेशे गांवांत तांणी खुबशे डॅवलपमेंट केल्ले आसा आनी खुबशीं गरिबांक सुद्दां खुबशी हॅल्प केल्ली आसा ताका लागून तांकां हांव वीश हांवें हॅप्पी बर्थडे सर. भारतीय जनता युवा मोर्चा तर्फे हांव निलेश काब्राल सराक बर्थडेचे विशीस दिता. आज सराक हांव मागतां की देवान बरी आरोग्य दिवचे सराक बिकॉज आज कुडचड्यार जें काम सर करता तशेंच ताका सामकी देवान ताकद दिवन तशेंच काम तिणें ताज्या हातीन करून घेवचें अशें हांव देवा लागीं मागतां. साईधाम कमिटीच्या वतीन निलेश काब्राल सराक वाडदिवसाची अनुनीत परबी. हो आमदार जो आमकां जो मेळ्ळा त्या आमदाराचो सपोर्ट सदांच आमकां आसता आनी कसलीं जर कामां करपाचीं आसल्यार तो आमकां केन्ना ना म्हणनात आनी असोच सपोर्ट आमदाराक आमचो बी आसतलो आनी देवान ताका बरें आरोग्य दिवचें आनी आयुश्य दिवचें आनी अशीच तेणें हांगा आमची गांवची उदरगत करची आनी आमच्या ह्या सगळ्याचो तेंको आमदारा फाटल्यान सदांच आसतलो इतलें सांगता. दारूळ पांगण्याचो तयवारी आनी आमचो रारको आमदार तसो गोंय राज्याचो पावरफूल पावर मिनिस्टर भोमानी निलेश काब्राल सराक हांव युवा स्वराज कोचिंग कल्चरल क्लबाच्या वतीन वाडदिवसाची अनुनीत परबी भेटयता तशेंच गोंय राज्याची आनी कुडचडेकारांची सेवा करपाक देवान ताका बरें आरोग्य हमारे सर के जन्मदिन है जन्मदिन मुबारक हो. और हमारे सर हैं जी ये छोटी बस्ती में आके बहुत कुछ काम किए बहुत कुछ हेल्प करे और हम सब भी गरीब लोगों का उनको आशीर्वाद रहेंगे. मैं दिल से दुआ करती हूँ सौ साल जियेंगे सबका भी हेल्प करेंगे. अभी many many happy returns of the day and a very happy birthday to our beloved MLA and our power minister Mr. Nilesh Cabral sir. God bless you with good health and prosperity always. You have done a lot for the people of Kurcharam. You have not only developed Kurcharam, have taken many other initiatives and has kept Kurcharam safe. सर निलेश काब्राल आज तुमचो बर्थडे आनी हांव तुमकां विश यू हॅप्पी बर्थडे म्हणटा आनी तुमच्या जिवना फुडें बरें जावचें हे विशेस तुमकां दिता. 2012 म्हाका दिसता जेन्ना एक एंटी काँग्रेस लाट आयली तेन्ना आमकां कुडचडेच्या कुडचडकाराच्या सुदैवान आमकां निलेश बाब काब्राल हे आमदार म्हूण लाभले आनीक गेल्लीं जवळ जवळ 9 वर्सां आनीक 2022 तांकां 10 वर्सां कंप्लीट जातलीं ते आमचे आमदार म्हणून कुडचडेचे जी वाटचाल जी आसा विकासाची ताजे भागीदार जावन आसा. एक बरे आमदार गेल्ले 10 वर्सांक कुडचडेचे जनतेक लाभिल्ले आसात अशें म्हाका पर्सनली दिसता. हांव अनेक वर्सां भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान राजकारणा भितर आसा आनीक असो धडाडीन लोकां खातीर तळमळीन काम करपी असो हो एक लोकनेता म्हाका दिसता कुडचडेच्या जनतेन खूब वर्सांनी पळयला अशें म्हाका पर्सनली दिसता. तो इन्फ्रास्ट्रक्चराचो विकास आसूं किंवां नोकरी आसूं किंवां अन्य बाकीचे कसलेय जे मतदारसंघाचे प्रश्न जे आसात ते प्रश्न आसूं
ते सोडोवपाक जवळ जवळ दिसाचे 15-16 वरां राखपी असो आमदार म्हणल्यार म्हाका दिसता निलेश बाब काब्राल. निलेश काब्राल हो केवळ ह्या जनरेशनाचो न्ही, ताचे विचार जर पळयत इज अ मॅन ऑफ विजन, ही इज अ मॅन ऑफ जनरेशन नेक्स्ट म्हणटा तसो. की आयची जनरेशन जें आसा ताचे कडेन कनेक्ट जावपी असो मनीस, अ इनोवेटीव्ह कायंड ऑफ अ पर्सन, ताचे आयडियाज ज्यो आसा न्ही अफलातून, आनी ताका कुडचडेचे बरें जाल्ले जाय. तुमी 2012 जर कुडचडे पळयलें तर एक बकाल अवस्थेक कुडचडे आयिल्लें, आनी आज जर ताची स्थिती पळय एक मॉडर्न टाउनशीप म्हणून नांव रुपाक येणारें एक हें एक टाउन अशें तुमकां दिसतलें. मदीं कोवीड आयलें, जर 1.5 वर्सां जर गेलें नाशिल्लें जाल्यार एक मॉडर्न टाउनशीप अशें एक स्वरूप आज कुडचडेचें जाता आशिल्लें. आनी म्हाका खात्री आसा येणारे वर्स 1.5 वर्स भितर हें स्वरूप कुडचडेच्या जनतेक आनी गोंयाक पळोवपाक मेळटलें. आयज आमचे आमदार श्री निलेश काब्राल तांणी एक कुडचड्यार एक तेंचें विजन आसलें, आनी जे कुडचडेवासी आमचे कुडचड्याचे लोकांचें एक विजन आसलें तें आयज सगळ्यांक तुमकां पळोवपाक मेळटा, जें चडांत चड पूर्ण जायत आयिल्लीं आसा. आनी थोडीशीं जीं कामां आसा आमचीं तीं कित्याक एक कोविडाक लागून नाजाल्यार कित्याक उरल्यात, तीं बी बऱ्यांतले बरे प्रोजेक्ट जे कुडचडेवासी लोकांनी आमी पळयल्ले, आमची स्वप्नां आसलीं की ते जावचे, ते आयज तेंच्या हातीन आमी पूर्ण जाता आसतना आनी पूर्ण जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. अशे खुबशे आमचे दोनी पंचायतीक म्हणा शेल्डे असोल्डा आनी कुडचड्याचे आमचे मुन्सिपालिटीक आमचे जे आयज डेवलॉपमेंट जाला तो मुद्दम सांगपाक हें जाता की आमचे शेल्डेचेच मुद्दम तुमी स्कूल पळयात, जे कितलीशीं वर्सां जे पोर्तुगेज काळाचें तशेंच तशें पयलींच्या स्थिती आसलें तें आयज आमचे निलेश बाब काब्राल येतकी तेजें एक सौंदर्यीकरण जावन जे फेसिलिटीज आज भुरग्यांक आमची मेळ्या ती पळोवन आमचे गांवचे लोक आनी तेंचे सगळे आमी सगळीं आभारी आसा तेंचे. तशेंच आज कुडचडे बाकीचे वाठारांक आमकां पळोवपाक मेळटा की खुबशे आमचे कुडचडे आज सर्कल जे भायरसान कोणी येता तेन्ना मुद्दम आमकां पळोवन आनीक सांगतात की बऱ्यांतली बरें एक सुंदर अशें सर्कला कडेन ब्युटिफिकेशन जालां. तशेंच आयज कुडचड्यार तुमी खंयी भोंवात आनी सरावंडींग बाकीचेय बी गोंयभर खंयी भोंवात, कुडचडेक सारकी निवळ कॉन्स्टिट्युएंसी तुमी खंयच पळोवपाक मेळचना. पयलींची जी डस्टबीन गार्बेज हें ती तशें आसलें तें आयज निलेश बाब काब्राल येतकीर 9 वर्सां हांव पळोवपाक आमकां मेळटा की सगळ्याक एक सुद्दां एक जाग्यार आमकां डस्टबीन दिसची ना. डोर टू डोर आज गार्बेज कलेक्शन जाता, पयलीं ते आपूण करताले, आतां मुन्सिपालिटी पंचायती करता, पूण तेंचो जो सहकार्य आसा त्या गार्बेज कलेक्शनाक ते आपले म्हणून एक आपली नजर दवरून सारकी सातत्यान त्या क्लिनलीनसाचे मुद्दम जावन आपूण नजर दवरता. आज इलेक्ट्रिसिटीचे तुमी म्हणात की आमच्या पंचायतीचेच सांगपाक सोदता मुद्दम तुमकां की इलेक्ट्रिसिटी आमच्या आमदाराक मेळोन खुबशी समस्या जी आसली बारीक आसल्यो अशी समस्या त्यो सगळ्यो तेंकां मेळोन तेणें आज मॅक्झिमम त्यो सगळ्यो कंप्लीट केल्ल्यो आसात. फाटल्या दिसाक सांगता तुमकां हांव अशें घरा वाड्यार वाड्यार ते भोंवन ते मुद्दम कोणाची लो वोल्टेजीचे बी कोणाचे इश्यू आसले ते पर्सनली भोंवन म्हाजे बरोबर भोंवले, पंचा बरोबर भोंवले, पर्सनली तेंचे कडेन जाणून घेवन खुबशे जे प्रॉब्लम्स आसा तेंचे खंय वायर्स बी ओडपा आसा लो वोल्टेजा ते पर्सनली भोंवन तेंचे कडेन जाणून घेवन ते सॉल्व केल्ले आसा. खंय खंय ट्रान्सफॉर्मर न्यू बसोवपा आसा ते लोकां फुड्यां उलोवन जागे बिगे ते आयडेंटिफाय बरो करून ट्रान्सफॉर्मराचे फाटल्या दिसांक जायते इनोग्रेशन जालें. तूं मुद्दम पळोवपाक मेळटा की सगळे जाग्यार जे आतां खंय चर्ची आसा आमच्यो टॅम्पल आसा आनी जे पब्लीक प्लेसी आसा थंय सगळे जाग्यार फस्ट कॉन्स्टिट्युएंसी अशें पळोवपाक मेळटली तुमकां जे मॅक्झिमम 3 आर्म 4 आर्म व्हडली जे फोकस आसतात ते फोकस सगळे कडेन घातिल्ले पळोवपाक मेळटले. ज्या जाग्यार कितें जाता काळो कशें ना, रातची कोण येवप वसप हें सुद्दां तेंचे कडल्यान लोकांक मातशी सोय बरी जाता. आयज कुडचडे मुन्सिपालिटीचेच मॅक्झिमम आयज अंडरग्रावंड केबलींग जाल्ली आसा आनी तशेंच आमचे फुडाराकय बी आमचे पंचायत एरियेकय जातलें आनी तें जावन सगळ्या लोकांक जे बारीक कितें प्रॉब्लम्स जाता इलेक्ट्रिसिटीचे ते सॉल्व जातले सामके 100%. तशेंच आज मुद्दम जावन तुमकां सांगपाक सोदता की आतां कुडचडेचे आमच्या आमदाराक श्री निलेश बाब काब्राला 9 वर्स जायत आयलीं, पूण हांव मुद्दम लोकांच्या कडल्यान आयकतां आनी हांवूय मुद्दम हांवें पळयलां हें 9 वर्स म्हणल्यार केन्नाय सांगा एक सादी सुद्दां लॉ एंड ऑर्डरीचो केन्नाच इश्यू जालो ना. आनी ते सगळे त्या हेजेर सगळे कडक नजर दवरून आमचे आमदार आसता कित्याक खंयच कितें जावचें न्ही आनीक कितें समज आयकुपाक आयलें जाल्यार तेंचे रोखडे फोन येता आनी कितें जालां हें विचारून ते प्रॉब्लम सॉल्व जाला. पूण केन्नाच लोकांक आयज एक
कशीच वातावरण अशी बरे आसा की रातची कितलो टायम सुद्दां जालो आज खंय जाल्यार केन्नाच भंय दिसना. मुद्दम सांगपाचें अशें आसा की मुन्सिपल एरियेक खुबशीं कामां अंडरग्राउंड केबलींग थोडीं जावपाची उरलां. तसोच आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स तो इनकम्प्लीट आसा, पूण ताचें कित्याक कोवीड जाल्ले कारणान सगळे गोंयभर लोकांची थोड्यो कामां पेंडींग उरले कडेन आसा आनी ती पुराय जातली हातूंत मातसोय दुबाव ना. कोवीड महामारी चालू आसतना तेन्ना काही गरीब लोकांक तेणें जेवणाची वेवस्था केल्ली, काही घरांक जे आमचे आज भावांक सोडून गेलात तांचे पुरे कडधान्य पावोवपाची वेवस्था केली, अश्यो खुबश्यो गोश्टी तेणी आज केले कडेन आसात. आयज कुडचडे वाठारां भितर जेन्ना वॅक्सिनेशन कार्यक्रमाचो टिका उत्सव जालो तेन्ना आमी असोल्डा पंचायत म्हूण आनी शेल्डे पंचायत ह्या वाठारां भितर आमी वॅक्सिनेशन कार्यक्रम केलो. तसोच आमचो सी एस सी भितर आमी वॅक्सिनेशन कार्यक्रम केलो. तसोच कोवीड टॅस्टींग मोठ्या प्रमाणांत हें केलो. तेन्ना आयज सुद्दां आमचे जे 18 वर्सां ते 45 वर्सांचे वॅक्सिनेशन आमच्या सर्वोदय हॉस्पिटलां भितर जोरान चालू आसा. तेन्ना हें सगळें करपाक आमचे आमदारान आमकां सहकार्य केले कडेन आसा, तशेंच आमचे बाकीचे सगळे कार्यकर्ते काम करीत आसात. निलेश काब्राल आमचो निवडून येयल्या आतां 9 वर्सां जाल्लें आसा. तेणें भरपूर हांगा कामां केल्लीं आसा आमच्या वाडा बायलां खातीर. 2000चे लाडली लक्ष्मी, ग्रह आदार भुरग्यां खातीर, आनीक तेणें गांवांकय आमच्या गणेमरड हांगा शारदा उत्सव जाल्या भुरग्यांक सगळ्यांक पयशे दिवन भरपूर हेल्प केल्लो आसा तेन्ना प्रोग्राम करपाक. आनी तशीच आमची गांवां मुसण नासलेली मुसण बांदली आनी घाटाऱ्याचे सगळीं कामां तेगेली चालू आसा. तेन्ना हांव कोणेंच कितें सांगलें म्हणून बळी पडची न्हू हे आमचे कार्यकर्त्यां कडेन हांव उलयतां आनी सगळे यूथ भावांकय सांगता. तेन्ना आमी आमच्या आमदारा फाटल्यान रावन भरघोस मतांनी तेका 2022 परतो निवडून हाडया. आयज हांव हें हॉस्पिटल आयज उबें रावन उलयतां. कळ तुका हें एजवर्ड हॉस्पिटल बांदलां आमच्या आमदार बाबान की हें हॉस्पिटल पयलीं CFC आसलें आनी हिंग कांय नासलें. म्हणजे अशें कांय तुका हें करपाक मेळनासलें, लोकांक सेवा जायनाशिल्ली. तेणें इतली फटफट करून हें हॉस्पिटल बांदलां. हें हॉस्पिटल अशें बांदलां तेणें की 80 बेड ह्या हॉस्पिटलांत. आनी हें हॉस्पिटलांत इतलो लोक येतलो आनी इतली सेवा मेळटली की तुका मडगांव आनी वचपाक व्हडली गरज पडपाना. सगळे डॉक्टर सगळे मेळटले. कळ्ळें तुका. आनी तितूंत भितर आमची हें कोण कोणा लागता, सांगे, केपें, कुळें, दाबाल, मागीर काल्यां, हें सगळें लोकांक हें हॉस्पिटल लागता. आनी ह्या हॉस्पिटलांत सगळी सेवा मेळटली इतली गॅरंटी. हें आतां काम उरलां फक्त कोविडाक लागून हें लेबर मातशें मेळपाक आमकां कुस्तार जालें. ताका लागून हें मातशें इल्लें लेट गेलें. कळ तुका. पूण हें आतां काम जातलें, थोडें काम उरलां, हें काम जातलें आनी आमी रोखडें इनॉग्रेशन करतलो मिनिस्टर. कळ तुका. पूण असलो मिनिस्टर हांव 79 हांव पॉलिटिशन आसा, पूण हांवें आयज पर्यंत असलो MLA केन्नाच पळयलो ना आनी केन्ना कोणाक पळोवपाकूय मेळपाना, हेजे मुखारय मेळपाना आनी हेजे पयलीं कोणें पळयलो ना. इतली गॅरंटीड हो MLA कित्याक तेणें इतलीं काम केल्यां, सांवड्ड्यां इतली डॅवलॉपमेंट केलां. हें हॉस्पिटल तुमकां आनी सांगपाक गरज ना, तुमी सगळे लोक जाणा हें हॉस्पिटल कितें बांदलां तें. हें हॉस्पिटल इतलीं बरें बांदलां आनी इतलीं बरें जातलीं हिंगा सेवा, सगळे लोकांक सेवा जातली. एक अत्यंत सादे आनी एक चपळ राजकारणी त्याच बरोबर दूरदृश्टी आशिल्ले मनीस म्हणल्यार श्री निलेश काब्राल. गोंयांक जेन्ना आमी जे पळयता की जे मिनिस्टर आसा ते प्रत्येक मिनिस्टराच्या दारांत एक तांबडे दिव्याची गाडी आसता आनी ताज्या घरा कडेन अथवा ऑफिसांत पुलीस फौज फाट आसता. हांव सादें कित्याक म्हणटा तर जेन्ना मिनिस्टर जाले तेन्ना तेणें गाडी केन्नाय वापरली ना, सरकारी जी गाडी आसा ती वापरली ना, त्या प्रमाणे पुलीस फोर्स तेणें यूज केलो ना. हाका लागून एक असो हांव म्हणटा की एक खास असो आनी एक विशिश्ट असो मंत्री आमकां गोंयाक लाभिल्लो आसा. जेन्ना आमी कुडचडेचो जेन्ना आमी विचार करतात, कुडचडे मतदारसंघान जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना जो विकास आसा, चौफेरी जो विकास आसा तो श्री निलेश काब्राल आमकां खुबसो केल्लो आसा. हांव म्हणटा की ताजे पयली जे आमदार जाले तेणी विकास केलो ना म्हणून, पूण जे दुरदृश्टीकोन आज आमदारान हांगासर विकास केल्लो आसा. आमी म्हणटात जेन्ना कुटीचो जेन्ना बाजारांत पळयतात तेन्ना रवींद्र भवन एक्सटेंशन, मागीर मुन्सिपालिटीची नवी बिल्डींग, रेल्वे स्टेशनचें रिनोवेशन, हॉस्पिटल जें आमचें आसा हेल्थ सेंटर ताजें रिनोवेशन, गार्बेज जो प्रकल्प आसा ताजें काम बीन जोरान चालू आसा.
आनी आंबेडकर सर्कलाचे जे आमी सौंदर्यीकरण केल्ले आसात आमदारान आमच्या तेय बीन पळयले जाल्यार आमकां दिसता की कुडचडें एक मोठें एक शहर जे गोंयांत आसा त्या शहराच्या वाटचालीन फुडें वता अशें म्हाका दिसता. अशें जे आमकां आमदार राबिल्ले आसात आनी ताजे सहकार्यान म्हाज्याय बी वांगडा खुबशीं कामां जाल्लीं आसात. जेन्ना आमचो असोडला पंचायती आमी जेन्ना विचार करतात आनी म्हाजो जो वार्ड आसा वार्ड नंबर 7 म्हणल्यार होडर लांचो गांव ह्या गांवांत जेन्ना हांव म्हणटा की म्हाज्या वार्डाक आमदारान डॅवलॉपमेंट केला जाल्यार म्हाका तें सांगपाक पडटलें. सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार म्हाज्या ह्या गांवांत एक इशू आशिल्लो की वाऱ्याचें जें उदक येतालें आनी आमी साठोवन उरतालें आनी एक पयलींचो जो ट्रेडिशनल जो नाला आशिल्लो तो ब्लॉक जावन उदक हांगा उरतालें आनी लोकांक खूब त्रास जाताले. लोकांची घरां लोकांच्या दारांनी उदक हांगा उरतालें आनी फाटल्या वर्साक आमदारान हाजो सुटावो केल्लो आसा आनी आमकां एक इरिगेशनाच्या मार्फत डब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमकां एक हांगासर नाला दिल्लो आसा आनी ह्या नालाक लागून जो आमचो प्रश्न आशिल्लो तो सुटिल्लो आसा. ताजे उपरांत आमची जी स्मशान भुमी आसा ह्या स्मशान भुमीक दोन खेपी म्हणजे दोन फेसींनी आमच्या स्मशान भुमीचें सौंदर्यीकरण जाल्लें आसा आनीक तिसरी फेज जी आमची हालींच टेंडर जाल्लो आसा ह्या स्मशान भुमीक संपूर्ण 700 मिटर जी आमची एरिया आसा ह्या एरियेक पुराय भितरली एरियेक आमकां दांबरीकरण जातलें. अशी आमची जी स्मशान भुमी आसा ती डेवलॉप जाल्ली आसा फक्त आमदाराकूच लागून. आज करून असोळडा पंचायतीच्या उलयता आसतना हांव एक सदस्य म्हणून सांगता की असोळडा पंचायतीचो आमच्या सगळ्या वार्डांनी विकास जाल्लो आसा. जी ज्यो येवजणी आसा सरकाराच्यो ज्यो ज्यो बाकीच्यो आमच्यो ज्यो डेवलॉपमेंटाची वखदां ते आमदाराच्या सहकार्या मार्फत आमकां आयज बरोबर पावतात. हांव येणारे जे इलेक्शन आसा ते आमदाराक हांव परतून एकदां एक कुडचडेचो इतिहास असो जातो. इतिहास इतल्याक लागून की हांगासर अशें म्हणटात की कोण तिसरे फाट जिखून येयलो ना पूण आमदार आमचो भरघोस मतांनी निवडून येतलो आनी परतून एकदां देवा कडेन मागता की ताका उदंड अशें आनी ताच्या फॅमिलीक उदंड अशें आयुश्य लागो जेणे करून ताणी कुडचडेची सेवा करपाक ताका असोच लाभ मेळ्ळो. आमदार आमचे केन्नाच आमदाराच्या ऑफिसान केन्नाय पळय पळयत तेन्ना गर्दी आसता. ते आपूण स्वता जावन काम करतात. ते अशें न्ही की दुसऱ्यांक सांगलें तुमी अमकी कडेन येयात तें करात हें करात तशें ना. हांगा येवन स्वता आपूण बायलांक लागून लाडली लक्ष्मीची फॉर्म दिता जावं आनी गृह आदाराची फॉर्मां कोणाक कितें समज गायड करपाचें आसा तें स्वता जावन करतात. स्वता आतां वॅक्सिनांक लागून सुद्दां तांच्यांनी खुबशे पयर आमकां सांगलां की वॅक्सीन घेवपाक जर कोणी फाटी फुडें जातात डॉक्टर आपूण अवेलेबल करून दिता तुमी तांचे कडेन डिस्कस करात तुमकां कितें बरें वायट ते डॉक्टर सांगतले अशें करून ते लोकांक प्रोत्साहीत करतात. अशें हे लाडके आमचे आमदार एकमेव अशे आसात जे स्वता जावन लक्ष घालतात सगळे गोश्टींनी आनी स्वता अशें म्हणून आपूण केन्नाच वायट कोणा कडेन वायट ह्या नजरेन पळयनात. सगळे आपली म्हणटात ते हे कुडचडेची उदरगत तांच्या हातान अशीच फुडें घडची आनी तांची वाटचाल यशा कडेन अशीच चलत उरची आमची मागणी आसा. तुमकां सांगून दिसता बाब निलेश काब्रालान जी हांगा आमच्या वाठारांत जी कामां केल्लीं आसात ती पळयत जाल्यार भरपूर जाल्लीं आसा. कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल लोकांची जी मागणी आशिल्ली जी अंडरपास इतली वर्सांची मागणी आशिल्ली ती ताणें आतां ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत आयल्या. कित्याक जे लोक डावन सायडीन रावताले कामरा डावन सायड ते सायडीन तांकां वचपाक गाडी व्हरपाक जावं कशें दारान ते पावनाशिल्ले. सो खूब वर्सांची एक डिमांड आशिल्लो लोकांचो बाबा ते आमदारान कंप्लीट करचें म्हणून. इतले आमदार येवन गेले मिनिस्टर येवन गेले MPs येवन गेले कुडचड्यार आनी आमकां ह्या वाठारांत पूण हें जावना. हें फक्त निलेश काब्राल जेन्ना आमदार हांगा मंत्री जालो ताणें हें काम कंप्लीट केलां. कित्याक स्पेशली ताणें स्वता वचून हुबळी वचून हें काम कंप्लीट करून घेतिल्लें आसा. तशेंच आतां साईबाबाची देवळी कंप्लीट जाता तेंय बीन इतली वर्सांची लोकांची मागणी आशिल्ली एक देवूळ बारीक आशिल्लें तें एक व्हडलें जावचें अशी इच्छा आशिल्ली लोकांची साईबाबाचें. सो तें साईबाबाचें देवूळ आमच्या आमदारान फुडें सरून स्वता हें करून तें आतां देवूळ कंप्लीट जाता. तशेंच सेम असलो एक अंडरपास आमी कुडचड्यार जो घेतला तोय ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लो आसा. सो इतलें जें काम आमच्या आमदारान करून घेतिल्लें आसा ताका खरोच हांव देवान ताका खूब आरोग्यान आयुश्य दिवचें.